like, subscribe and get notified. 3 fiber boats were completely destroyed in a fire at Karanjale beach on Thursday. Fire services were able to save 1 boat. The abandoned boats were left among the shrubs. Firemen said they got a call that dry grass had caught fire and subsequently another call that the boats had caught fire. Firemen said the boats appeared to be passenger boats. टोटल कितले 4 बोटी 4 बोटी 4 2 आम्ही सध्या करंजले बिचार आणि करंजले बिचार सध्या हांगासर ज्यो फिशिंग बोटी दवरतात ताका उजो लागलेलो आसा आणि आमचे फायर फोर्स डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स आसा ते हांगासर ते उजो पालोवपाचें काम तेंचे तयार चालू आसा. म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता फायर फोर्साचे सोल्जर आहा ते सध्या फिशिंग ट्रॉलराक उजो लागला ते पालोवपाचें ते काम सध्या करतात. जेन्ना समर सिजन येता ते जायते कडेन आमी गवता उजो लागता तो पळयतात आनी जेन्ना म्हटल्यार रिजन कितें आसूं तें केन्ना केन्ना कोणी सिगरेटी मारून बर्ड्स उडयतात नाजाल्यार कोणी उजो पालोवन थंयसरूच दवरता आनी तो उजो मागीर स्प्रेड जाता आनी अशे तरेन तो उजो खंयसरूय पावता. आतां आमी करंजले आसा त्या बिचार अशेंच जालें आनी ते अशें जाल्ल्या कारणान करंजले बिचार ज्यो नुस्त्याच्यो बोटी हांगासर दवरलेल्यो आसा ताका उजो लागला आनी 3 बोटीचें बरेंच लुकसाण जालां. 3 बोटी उज्यान तेजो गोबर जाला आनी सध्या फायर फोर्स हांगासर उलो फूल अशें दळ आसा ते आतां सध्या उजो पालोवपाचें काम करतात. ह्यो बोटी हांगासर पाक करून दवरलेल्यो आनी तो उजो स्प्रेड जायत ते बोटी कडेन पावलो आनी ह्या बोटीन उजोन पेट घेतलो. उजो नियंत्रण दिल्लो आसा. ही एक ट्रॉलर आनी ही दुसरी तेजे फुडें आनी एक आसा. सो 3 उज्यांक पेट गेल्लो आसा. 15:58 म्हणजे 4 एक 2 मिनटां म्हाका कॉल येयले ड्राय ग्रास कॉट फायर म्हणजे पूण मागीर पत्तेन कॉल केले बेगीन वचप बोटीक भेटला. ओके येयले आपण पळयताले ह्यो फायबर बोट्स म्हाका दिसता चड करून त्यो चालू न्हू त्यो बंद केलेल्यो आहा तिका बंद दवरलेल्यो कितले वर्सांचे जाले म्हणटा तिका बंद आहा तिका. तस आमी मारून पावोंक ना उदक दुसरी गाडी आपयली सेकंड हँड हेचे मागली हेडक्वॉर्टर्स आसा तेजे रियर एनफोर्समेंट मागलो पूण अंडर कंट्रोल काबार केले घालयलो. 2 गाडयो लागल्यो. हय 2 गाडी लागल्यो कित्याक ते फायबर पोत्तान पोंच्यान टायर घालेले त्या टायराक उजो पेटलेलो आसलो. कितल्यो आशिल्ल्यो त्यो? 4 आहा. फिशिंग ट्रॉलर न्हू त्यो? ना म्हाका दिसता ताका सीट आहा तेका म्हाका दिसता चडशे ट्युरिस्टांक भोंवपाक डॉल्फिन ट्रिप करताले त्यो. हय तशें आमी नको ती सगळ्यांक सीट आसा सीट आहा. आणि कित्याक लागलो उजो कितें कळ्ळा ना चडशे ड्राय गार्बेजान ड्राय ग्रासान ते ताका गेला जावंक शकता हो. ग्रासाकूय लागलो दिसता न्ही? कितें म्हणटा? ग्रासाक लागलेलो. हय ते हेकासान गेला तो बोटींग गेला आसतलो मागीर. समज सिजन अशे खुबशे कडेन ड्राय गॅसा उजो लागतात न्हू ताजे चालू जाता 1-2-3 दिसांनी खूंय बांबोलीम आनी खूंय श्रीगांव खूंय वयचेच पडटा आमकां. तुमकां कितले कॉल येता आसतलो अशे ड्राय गॅसा उजो लागता आनी मागीर वाडटा तो? 15-20 तरी असतात ते ड्राय सांगूंक जायना कशें डिपेंड. कित्याक म्हणून अशें रिजन आसता की ड्राय गॅसा उजो लागता? हिटान लागता काय कशे तरेन? हीट म्हाका दिसना. लोक कितें करता धाकट्या दिल्ल्या खंय उजो घालता आनी तो व्हडलो जालो म्हणटच मागीर तिकडे कंट्रोल जायना तेन्ना आमकां आपयता. तेन्ना ऑलरेडी लोक म्हणजे व्हडलो जालेलो आसता ते कोण केन्ना सिगरेट उडयता पासपाय कोण वयता
एक सिगरेट पेटवली आनी दिसांनी हीट आसली म्हणटच ती पेटलो म्हणटा तो व्हडलो जाता पूण फर्स्ट आमचे सांगूंक जायना खंय स्टार्ट जालो पळय तो एक्झॅक्ट. सो लोकांनी प्रिकॉशन घेवचें म्हणटा तुमी अशें हय त्या लोकांनी चिंतूंक जाय न्हू ते ओके सो आतां पाक केलो त्यो टोटल कितल्यो 3 बोटी तीन लासल्या चार चवथी आमी सालवार केल्या पळय ताका उजो पेटोवंक ना तिनांक पेटला 3 सामके काबाड जाले आसतले.